Initiative of taking to the grassroots development of football and creating new footballers, because it's in our blood, this whole game of football, and it is so important what Herald is doing. Herald is actually taking this initiative right to the grassroots, and it's a great initiative. My wishes to the chairman of Herald and MD of Herald, Mr. Rahul, and the whole team of Herald Rock, and the editor Sujit ji and Anil ji and everybody, the whole team put together, because this is something that was required, creating that type of enthusiasm, initiative, and motivate the younger generation to take up football, and from school, college onward, we need to see that we need to take this forward. What football development corporation that is also playing its role, but we need to go more aggressive, and great job by her. पहिले स्वादे रायज उमेद बघता कित्याक ऑर्गनायझर आमचे हेराल्ड ग्रुप हे बऱ्यान बरो टुर्नामेंट घडून हाडलो आमचे इंटर कॉलेज ऑल टुगेदर 14 कॉलेजीन पार्टिसिपेट जाल्ली आहा हिंगा हेतून आनीक आयज फायनल जाली बिटवीन रोजरी कॉलेज आनी आमची CS कॉलेज आनीक CS कॉलेज जिखले 2-1 स्कोर जालो आनी कितें जाता मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे मोटिवेशन जे आमच्या हेराल्ड ग्रुपान जे आता घडून हाडला न्हू ते कितें आसता न्हू आनी तो सदांच कितें आसता आमचो राहुल फेर्नांडीस आमचो प्रोप्रायटर तेजो MD तो तेका कितें आसा सदांच आमचें गोंयचें ट्रेडिशन तेका वाडोवपाचें आहा कळ्ळें न्हू गोंयचें ट्रेडिशन गोंयचो कल्चर तेका लायक आनी हो तेणें टुर्नामेंट घडून हाडला न्हू भुरग्यांक ह्यो युथाक आमचें अपलिफ्टमेंट दिवपाक हें बरेंतलें बरें व्हडलें काम केलेलें आनी अशेंच तेजो सपोर्ट सदांच आहा आनीक असोच तेजो सदांच आसचो आनी तशेंच सगळ्या स्पॉन्सरांकय हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक सगळे स्पॉन्सर आतां ना जाल्यार कितें जाता व्हडले टुर्नामेंट घडून हाडपाक खूब त्रास जाता भुरग्यांक आनी अशें टुर्नामेंट घडून हाडले कितें जाता कॉम्पिटिशन वाडटा भुरग्यां मदीं आनी भुरगे बरे जावंक पावता आनी अशेंच टुर्नामेंट जावचें हो ग्रावंड आमचो यूज करचो आमच्या गांवच्या लोकांक हांवें ओपन दवरलेलो आहा आनी बऱ्यांनी बरे भुरगे तरी जावचे ग्रावंडार शेवून आनी इंडिया आनी तशेंच इंटरनॅशनल लेवलाचेर ते पावचे अशें म्हणून हांव सगळ्यांक दिसता आनी तशेंच सगळ्यांक हांव हॅपी न्यू इयर वीश करता सगळ्यांच्या फॅमिलीक आनी देवान आमचे बेसांव घालचे आनी सगळे कितें वायट आशिल्लें गेल्या वर्सा ते वयचे आनी सगळ्यांच्या घरान हॅपिनस एन्जॉय येवचो.